क्षेत्रान चिमलाचे खुबशे तांकां वॉटर इश्यू म्हणजे तुमचो सप्लायूच पयलीं तो आसलो न्हू बोरवेल स्वताच्यो तर ते इलिगल म्हणून बंद केले. ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटान तुमचे कडेन पावला तो विशय हांव इतलेंच जाणा की ती म्हणजे जे थंय रावताले ते इल्लिगली तांणी बोरवेल केल्ले. बरोबर. सुरवातीक निग्लेक्ट जाले कित्या खातीर बोरवेल तांचे पुरतेच वापरताले. मागीर ते कमर्शियल ताजो यूज करपाक लागले की बोरवेलांतल्यान उदक कोणाक तरी विकपाक लागले. करताले ते कमर्शियल तुमकां रिपोर्ट येयला? ना रिपोर्ट न्ही. हांवें जेन्ना चवकशी केली आयकलां हांवें आनी ताचे खातीर ते इल्लिगल एक्टिविटीज चलता म्हणून ते बंद केले. कारण तांणी WRDचें परमिशन बी घेतलें नासलें सो WRDन ते बंद केले आसतलें. आमी आतां तांकां जर तांचें हें आसा जर जाय जाल्यार पळयतले आमी तांकां उदक दिवपाक ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय. थंयसर लायन आसा पूण थंयसर थंयसर लायन आसा लागीं ती जी घरा थंयच्यान तुमची लायन वता? ना ना ती लायन आसा पयली ती मातशी वयर आसा आनी पयलीं सुरवातीचे हें बी तशें प्लॅन्ड हें ना सेटलमेंट झोनान बी घरां ना. पूण फाटल्या दिसांनी तुमच्या डिपार्टमेंटांनी गेल्ले ते उदकाचो विशय डिपार्टमेंटांनी गेल्ले. डिपार्टमेंटा कडेन हांवें विचारलें तेन्ना ही प्लॅन्ड किंवा ती म्हणजे परमिशन घेवन किंवा TCPचें हें घेवन केल्लेली न्ही. ती आफ्टर बाकीचे खूब तेंप रावले नंतर ती तशी रेग्युलरायज जाल्ली घर आसता. पूण तेंच्यांनी अप्लाय केल्ले दिसता न्हू? ना अप्लाय केल्ले म्हणल्यार ते बोरवेल तांकां ते करतलेच. आमी पळयताले की तांणी अप्लाय केले जर जायत कनेक्शनां कशें करपाक ते पळयताले पुष्कळ बी लावन ते वयर. सो आतां केन्ना मेरेन तांकां उदक मेळोंक शकता? ना ते अजून पर्यंत आमचे कडेन हें आयलें ना डिटेलिंग आयलें ना. हांव तुका सांगता तें जेन्ना हांवें पेपरार आयलें तेन्ना म्हाका हें फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तें. तातूंत भितर कितें तथ्य आसा ते लीगल इश्यूज खूब आसात. लिगल इश्यूज खूब आसात आनी ते आमदाराकूय खबर आसा. आमच्या इंजिनियरांनी आमदाराक ब्रीफ केल्लें आसा ते कशे कशे प्रॉब्लम्स आसा ते. आतां आमदार तांकां वोटींग आसा म्हणटकच आमदाराक ती जबाबदारी जर पडटा की तांकां उदक दिवपाचें त्या जाग्यार रावता. The voice for Koy.